Hello everyone and welcome back to my kitchen. आयज हांव कोत्ता सामकी सिंपल आनी इजी रेसिपी. ही रेसिपी करपा हांवें घेला 1 किलो दुकरा मांस. आतां हिंगा हांव दाखयता तशें करून तुमी तेजी कुडकी कट करपाचे. तुमकां जाय जाल्यार आनी बारीक करपा जाता. आतां हें मासा कुडकी कोन्न जालें. आतां तें बरें कोन्न धुवपाचें. आतां हें मासा मॅरिनेट करपा जाय. तेका लागून हांवें घेला 1 टेबलस्पून मीठ, 2 टेबलस्पून मिरसांगे पिठो, हाफ टीस्पून हळदी पिठो, 1 टीस्पून कोथमिरी पिठो आनी 1 टेबलस्पून इनाग्र. आ सगळें बराबर बरें कोन्न मिक्स कोन्न घेवपाचें. आतां मास अर्दी वर एश मॅरिनेट करपा दवरपाचें. मॅरिनेट केलो मास आतां कायलीचें घालपाचें. आनी ही रेसिपी करपा आमकां तेला गरज ना, तेका लागून हांव तेल घायना. मॅरिनेशन केलो बोला हांवें इल्लेशें उदक घायलां आनी तें उदक तितून रोखोवपाचें. आतां कायलीचें एक धाकणें धांपून तें 10 मिनटां शिजोवपाचें. 10 मिनटांनी तें धाकणें काडपाचें. आजून रेडी जालें ना. मिक्स करपाचें. आनी 10 मिनटां तें धांपून शिजोवपाचें. मासा आजून उदक आहा. आतां तें उकतें दोवन तें फ्राय करपाचें. तें उदक सारकें इवॅपरेट जावपा जाय. मासा उदक आनी कांय उरलो ना. सो pan fried pork is now ready to serve.